नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. कार्मीक भौशीक कागाळी आनी पेन्शन राज्यमंत्री डॉ जितेंद्र सिंग हांणी भौशीक परीक्षा अनुचित साधनांचेर प्रतिबंधक उपाय दुरुस्ती विधेयक 2026 लोकसभेत मांडलें. ह्या विधेयकात भौशीक परीक्षा अनुचित साधनांचेर प्रतिबंधक उपाय कायदो 2024 दुरुस्ती करपाचो यत्न केला. ह्या विधेयकात 10 वर्सां मेरेन बंदखण, 10 कोटी रुपया मेरेन दंड, गुन्यांवकारांची मालमत्ता जप्त करप, खाशेले फास्ट ट्रॅक कोर्ट आनी परीक्षा संबंदीत गुन्यांवाची चवकशी तशेंच सुनावणे वेळार वेळ मर्यादा ह्या सारक्या कडक शिक्षेची तरतूद आसा. I rise to move for leave to introduce the public examinations bracket prevention of unfair means amendment bill 2026 to amend the public examination prevention of unfair means bill 2024. Thank you, Speaker sir. देशविरोधी भावना पसरवपाचो वा राज्यांतली जातीय शांतताय इबाडपाचो यत्न करपी व्यक्तींचेर गोवा पुलीस कडक कारवाय करतले अशी शिटकावणी मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. एका सोशल मिडिया पोस्टात तांणी सांगलां की शांततापूर्ण निदर्शनां करप हो लोकशायेंतलो हक्क आसा आनी आपले विचार मांडपाच्या हक्काचो सरकार आदर करता. मात निदर्शनाचो गैरवापर करून अशांतताय निर्माण करप वा भौशीक सुवेवस्थेक धोको निर्माण करपी यत्न सहन करचे ना अशें तांणी स्पश्ट केलां. गोंयभर शांतताय आनी कायदो सुवेवस्था राखपा खातीर सरकार बांदील आसा हाचो मुख्यमंत्र्यांनी पुनरुच्चार केला. कालचे आमच्या पोलिसांनी जी ऍक्शन घेतल्या ती रायटली घेतल्या. जे एंटी नॅशनल जे दिल्ली रायट्स आसात जेंका अरेस्ट केल्या जो उमर खालीद आणि बाकीचे कोण हांकां फ्री कर म्हणून जर अशा पद्धतीचे प्लॅकार्ड खंयच्याय आंदोलनाच्या निमित्तान येवन जर गोंयांत दाखयता आसत जाल्यार अशा पद्धतीची विच इज अगेन एंटी नॅशनल ऍक्टिव्हिटी आमी खपोवन घेवचे ना. आयपीबीच्या बसकेत उत्पादन, इलेक्ट्रॉनिक, हॉस्पिटॅलिटी मेळून 622 कोटींच्या गुंतवणूक प्रकल्पाक मान्यताय दिल्या. हातूंतल्यान 3000 वयर नोकऱ्यो तयार जावपाची आस्त आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. उद्देग मंत्री मोविन गुदिनो, आयडीसीचे अध्यक्ष आलेक्स रेजिनाल्ड तशेंच हेर संचालक ह्या बसकेक हजर आशिल्ले. नव्या गुंतवणुकीक उर्बा मेळपा खातीर योग्य प्रकाराची वेवस्था तयार करपाचे सरकाराचे यत्न आसा. उद्देगांक सवलत दिवपी येवजण तयार करपाचेर लेगीत भासाभास जाली अशें मुखार मुखेलमंत्र्यान सांगलां. समाज कल्याण संचालनालयान देशाच्या पद्मविभूषण, पद्मभूषण आनी पद्मश्री ह्या उच्च नागरी पुरस्कारां खातीर शिफारसी तशेंच नामांकनां मागयल्यात. सामाजीक न्याय, अनुसूचित जाती सक्षमीकरण, कला, साहित्य आनी शिक्षण, खेळ, वैजकीय, समाजकार्य, विज्ञान आनी अभियांत्रिकी, भौशीक वेव्हार, नागरी सेवा, वेपार आनी उद्देग अशा वेगवेगळ्या मळार विशेष आनी अपवादात्मक कार्य वा सेवा करपी व्यक्तींच्या कार्याची दखल घेवन हे पुरस्कार दितात. ह्या पुरस्कारा खातीर शिफारसी वा नामांकनां award.goa.in ह्या वेबसायटी वयल्यान 31 जुलय मेरेन धाडपाक जाय. तशेंच ऑनलायन अर्जाची हार्ड कॉपी 28 जुलय मेरेन समाज कल्याण संचालनालयात सुपूर्द करपाक जाय अशें कळीत केलां. युथ फॉर भारत संघटनेच्या वांगड्यांनी पणजेंतल्या आझाद मैदानाचेर निदर्शनां केली जातूंत नीट आंदोलकाच्या हालींच्या जमावा वेळार उमर खालीद हाका दिल्ल्या कथीत तेंक्याक विरोध दर्शयलो. निदर्शनां करप्यांनी राष्ट्र एकचार आनी देशाच्या हिताक तेंको दिवपी घोशणा दिल्यो. तांच्या हातांत नेशन, युनिटी अँड ट्रूथ, युनिटी ओव्हर डिव्हिजन आनी स्टुडंट्स फॉर भारत हो संदेश दिवपी फलक आशिल्ले. राष्ट्रीय एकचार आनी शांततापूर्ण लोकशाही विचारांचेर बांदिलकी उक्तावपा खातीर ही निदर्शनां केली अशें आयोजकांनी सांगलां. कृत्रीम वस्ती आनी फुलां तयार करपाचें प्रशिक्षण दिवन पेडणेच्या बायलांक आत्मनिर्भर जावपाक उर्बा दिवपाक कार्यावळ जाली. कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्यात उलयतना आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी प्रशिक्षण पुराय जातकच बायलांक तांच्या उत्पादनां खातीर बाजारपेठ मेळची हे खातीर फुकट स्टॉल दितले अशें जाहीर केलां. केक तयार करप, शिवणकाम आनी अगरबत्ती तयार करपाच्या मळार अशाच कार्यावळी जायत्या बायलांक फायदो जाता अशें तांणी सांगलें. गोंयचे सांस्कृतीक दायज तिगोवन दवरपा खातीर मातयेच्यो मुर्ती तयार करपाक फुकट आधुनीक उपकरणां सयत पारंपारीक कारागिरांक सरकारी आदार मेळटा हाचेरूय आर्लेकारान भर दिलो. मिनेझीस ब्रागांझा संस्थेन विरनोडा पेडणेच्या संत सोहिरोबानाथ आंबे सरकारी महाविद्यालय आनी रिसर्च केंद्राच्या जोडपालवान 1 ऑगस्टाक सकाळीं 11 वरांचेर महाविद्यालयाच्या संकुलात लोकमान्य टिळक पुण्यतिथी निमतान पत्रकार दिसाच्या कार्यावळीचें आयोजन केलां. लेखक आनी पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकार कार्यावळीचे मुखेल सोयरे आसतले जाल्यार संत सोहिरोबानाथ आंबे सरकारी महाविद्यालय आनी रिसर्च केंद्राचे प्राचार्य मानाचे सोयरे आसतले. कार्यावळीत ज्येश्ठ पत्रकार राजेश परब, उमेश बाणस्तारकार, रमेश कोलवाळकार आनी राजतिलक नायक हांचो सत्कार जातलो. ग्लास्गो जावपी राष्ट्रकुळ खेळा सर्तींत शर्मिला धनकर हिणें बायलांच्या शॉटपूट F57 प्रकारांत 9.81 मिटराची सर्वोत्तम कामगिरी करत भांगरा पदक जिखलें. भारतीय हवामान खात्यान उत्तर आनी दक्षिण गोंया खातीर 31 जुलय मेरेन पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला.
हवामानाच्या अंदाजा प्रमाण 1 आनी 2 ऑगस्टाक राज्यात मध्यम प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐका सांजेच्या 7:20 नमस्कार.